आळमागोळा तालुक्यांतलो गोंयांतलो पयलो गुरुद्वारा हांव हांगासर आज आयलो. वीर बाल दिन ऑब्जर्व करपा खातीर पुराय देशभर ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी पयले फावटी गुरू गोविंद सिंगजी हांचे सुपुत्र साहबजादे जोरावर सिंग और फतेह सिंग हांच्यांनी आपल्या धर्मा खातीर जे तेंच्यांनी आपले देहदान केले, हांच्यांनी जी प्राणाची आहुती दिली, ताच्याच खातीर वीर बाल दिन हो पुराय आज ताची याद करपा खातीर, तांकां श्रद्धांजली दिवपा खातीर आज हांव हांगासर मुद्दामून आयिल्लो. हांव गुरू गोविंद सिंग हांचे छोटे साहबजादे फतेह सिंग आनी जोरावर सिंग हांकां गोंय सरकारच्या वतीन हांव तांकां खूब खूब श्रद्धांजली दिता. तांचे याद ही फक्त सीख समुदायान न्ही तर पुराय देशभर हे सदोदी वीर बाल दिन ह्याच्या निमित्तान पुराय देशभर तांकां ही ऑब्जर्व करतले. त्या निमित्तान एकूच तांकां याद करतले. तांकां ताची याद तांच्यांनी धर्मा खातीर दिल्ली प्राणाची आहुती ही पुराय आयच्या युवकांक, आयच्या युथाक एक प्रेरणा आसतली. म्हणून तर आमी म्हणटा की आज देशात खंयच्या धर्मा खातीर, देशा खातीर प्राणाची आहुती दिवपाची गरज ना, पण करपाची गरज आसा. त्या निमित्तान आमी जे म्हणटा की हो देश शांतीप्रिय देश आसा. सर्व धर्मियांनी शांतीप्रियान हांगासर रावप ही काळाची गरज आसा. आणि तेच तर हे खऱ्या अर्थात आज वीर बाल दिन हो ऑब्जर्व करता आसतना आमी आज मुद्दामून हांव तांकां परत एकदा श्रद्धांजली दिता. आज ह्या गुरुद्वारात तांच्यांनी गुरुद्वाराचे मॅनेजमेंट हांच्यांनी खूब बऱ्या पद्दतीचो हो कार्यक्रम हांगासर दवरलेलो. तांच्या बरोबर आज श्रद्धांजली दिता आसतना परत एकदा म्हणजे जो सचित्र म्हणजे स्वताहून जोरावर सिंग हांच्या वेशात जो बालक हांगासर आशिल्लो ताणें पुराय इतिहास परत लोकां समोर दवरलो, लोकांक याद करून दिले. त्या खातीर ताजेय बी खूब खूब धन्यवाद. देव बरें. थँक्यू. खूप बरें दिसता. आज आमी वीर बाल दिवस आज गोंयांत सगळे देशभरान आमी मनयतात. आणि गुरू गोविंद सिंगजी हांचे दोनूय धाकटे चले म्हणजे साहिबजादे जोरावर सिंग आणि साहिबजादे फतेह सिंग हांचे सॅक्रिफायसीस म्हणजे आमकां सगळ्यांक खबर आसा की तांचे व्हडले जे दोनूय पुत्र आशिल्ले जे अजीत सिंग जी साहिबजादे अजीत सिंग आणि साहिबजादे जोरावर सिंग हे दोगूय जाणांनी बॅटल मेळटानूच तांकां मरण आयलें. आणि जे दोन चले उरिल्ले, हे बाकीचे दोन चले उरिल्ले तांकां तांणी बंडखणीत घेतले मुघलांनी. आणि मुघलांनी बंडखणीत घेवन तांकां एक बरी जीवन दिवपाचें तांणी प्रॉमिस केलें. तांकां वेगळे वेगळे प्रकारे तांकां आमिशां दिली की तुमी तुमचो धर्म परिवर्तन केलें जाल्यार आमी तुमकां जीवन सोडटात आणि जीवन सोडून तुमकां जाय तें तुमी मागता तें दिता म्हणून. पूण हे दोगूय स्वाभिमानी चले म्हणजे साहिबजादे जोरावर सिंगजी आणि साहिबजादे फतेह सिंगजी हाणें तें आयकुना आणि ताणें मरण पत्करलें. आणि अशें एक सॅक्रिफायस, सुप्रीम सॅक्रिफायस म्हणटा तशें तांणी दिलें. ह्यो सगळ्यो गोष्टी आमकां केन्नाच खबर नाशिल्ल्यो. पण जेन्ना पासून आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्रजी मोदी आयला तेन्ना पासून हे सगळे जे आमच्या देशा खातीर जाणें आपले सॅक्रिफायस केले सगळे आमच्या मुखार दवरले, आमचे फुडले पिळगे मुखार दवरले. आणि हातूंतल्यान आमकां दिसून येता की कोणेय कितेंय म्हणूं आपल्या धर्मा बद्दल आपल्याक आदर आसतो. आपल्या धर्म सोडून आपणे कोणेच हें करचें न्ही आणि कितलीय आमिशां येवं न्ही जाल्यार आपलो धर्म सदांच मानून घेवचो. आणि अशें करून आज आमी सगळ्यांनी मेळून ह्या गुरुद्वारा हातूंत वीर बाल दिवस मनयलो. हांव कमिटीचे खूब आभारी आसा की ताणें वेवस्थीत खूब बरी योजना हांगा केली आणि सीएम सर येवन म्हणजे हाची शोभा खूब वाडयली. अशेंच हांव मागता की जे जे सॅक्रिफायसीस आपल्या देशा खातीर केल्या ते व्यर्थ वच्चे न्ही. सगळ्यांनी एकठांय रावन ह्या देशाचें संरक्षण आमी सगळ्यांनी करपाक जाय हें आमी सगळ्यांनी लक्षात दवरपाक. वास्को गुरुद्वारा श्री गुरु सिंह सभा मंगूर हिल। आज सीएम हमारे गुरुद्वारा में आए, फर्स्ट टाइम गोवा गुरुद्वारा में, वास्को गुरुद्वारे में सीएम साहब आए। सीएम साहब का बहुत बहुत धन्यवाद। दाजी सालकर साहब, सब अमोणकर साहब आए,
बहुत बहुत इनका धन्यवाद। वीर बाल दिवस के लिए श्रद्धांजलि बाबा जोरावर सिंह, बाबा फतेह सिंह को श्रद्धांजलि देने आए, बहुत अच्छा लगा। अभी भी हम लोग को सिख का जो भी रिक्वायरमेंट रहती है, राज्य साहब सीएम साहब हमारा पूरा हेल्प करते हैं। पंजाब के लिए सीएम साहब ने पहले भी फ्लड रिलीफ फंड में भी बहुत पैसे दिए, साथ में इस मुश्किल घड़ी में पंजाब के साथ खड़े रहे। हमारे जो गोवा के फर्स्ट फ्रीडम जो शहीद हुए करनैल सिंह इसरो, उनके घर पे जाके भी उनको ऑनर करके आए। बहुत सिख कौम के लिए, पंजाबियों के लिए बहुत अच्छा कर रहे हैं, जो गोवा के लिए अच्छा कर रहे हैं, बहुत अच्छा लगा। गुरुपुत्र गुरु गोविंद सिंगांच्या पुत्रांचा बलिदान दिवस म्हणून साहेबजादे फतेह सिंग, साहेबजादे जोरावर सिंग यांका आम्ही श्रद्धांजली दिवपा खातीर आमचे गोंय राज्याचे यशस्वी मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत असले, आमचे आमदार दाजी साळकर, संकल्प आमोणकर, सगळे गुरुद्वाराची कमिटी हांगासर उपस्थित असली। खरें म्हटल्यार अभिमानाचो दिवस की आज बाल दिवस आमी मनयता, नाल्यार इतल्या वर्सां पयलीं आमी कसलो बाल दिवस मनयताले आमकां खबर ना। पूण यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी 2014 जेन्ना आयले त्या वेळाचेर हे अनसंग हिरोज जेंच्यांनी आपल्या धर्माक वाटोवपा खातीर हो जो बलिदान दिलो, चारय पुत्रांनी गुरु गोविंद सिंगाच्या, पूण हे दोन पुत्रांक जेंका वणटेन तेंकां घालून तेंकां बंद केले मोगलांनी, त्याचो आज रिमेंबर केला आमी। 2014च्यान आमी येता आनी ही गुरु गोविंद सिंगांची जे हांगासर गुरुद्वारा आसा मंगळूर, त्या कमिटीचे अत्यंत आभारी आहा की तेंच्यांनी व्यवस्थीत आमकां व्यवस्था केली, हांगासर लंगर दिले, मुख्यमंत्री आमदार सगळे मेळून आमी लंगर घेतले आणि हो आशीर्वाद घेतलो। असेच आमी एकवटीन रावया। देव बरें करूं। वंदे मातरम।